ವಚನ ಸತ್ಯ ವಚನ ಭೂಮಿಗೆ ಬಂದ ವಚನ ವಚನ ಸತ್ಯ ವಚನ ಭೂಮಿಗೆ ಬಂದ ವಚನ ಆದಿಯಲ್ಲಿ ಇದ್ದ ವಚನ ನಮ್ಮ ನೋಡ ಬಂದ ವಚನ ವಚನ ಸತ್ಯ ವಚನ ಭೂಮಿಗೆ ಬಂದ ವಚನ बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. येया मुजेसाशी सोमेस तुम्ही कष्ट केल्यानं आणि वजन वयतलेनो आणि हांव तुमकां विशय दितलो. मुजे जू तुमच्या खांद्यार घेया आणि मुजे लागचे शिका, कित्याक हांव बोळ्या आनी कळत्या काळजाचो आनी तुमकां समाधान मेळटलें. कित्याक मुजे जू वोवंक सुलाब मुजे वोजे हाळू. देवाचें उतर हें वखणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त ते म्हज्या मोगाच्या भावनो आनी भयणीनो, आयचें उतर आमी आयकलें. त्या उतरांत जेजू आमकां सकत दिता, त्या उतरांनी आमकां जेजू घटाय दिता आनी त्या उतरांनी जेजू म्हणटा, ये हांव म्हजे सशें कश्ट केल्यानो आनी वजन वयतलेनो आनी हांव तुमकां विशेव दितां. जेजू आमचे कसले कश्ट वावयता, कसले दूख आमचे वावयता, ताच्या दुखींत आनी ताच्या संतोशांत आमी आसतना तो आमचे कश्ट कशे वावयता म्हणले हे बरी नियाळ करया. पयलें, जेजू आमची पातकां वावयता. पेद्रूचें पयलें पत्र अध्याय 2:20-4 म्हणटा, आमी पातकाक बरोवन पवित्रपणां जियोवचे खातीर कुडसायल्या आपल्या कुडीन ताणें आमची पातकां वावयलीं. ताच्या गया वरवीं आमी गूण जाल्या. कोरिंथकारां बरयलें दुसरें पत्र अध्याय 5:20-1 म्हणटा, पातकाचे कत नातलेल्याक देवान आमचे पासून पातकाचें बलिदान केलो. पातकाचे कत नातलेल्याक देवान आमचे पासून पातकाचें बलिदान केलो. वय मोगाच्या भावना आनी भयणीनो, जेजू आमची पातकां वावयता. आमच्या जिवितांत आसली मेळ्ळीं पातकां तो वावयता. आमच्या जिवितांत आमी करूंक नजो जाल्ली पातकां तो वावयता आनी ताच्या कुडीन तो वावयता. देखूनच देवाचें उतर म्हणटा, ताणें आमची पातकां वावयलीं, ताच्या गया वरवीं आमी गूण जाल्या. आमची पातकां वावून ताच्या गयांत थावन तो आमकां गूण करता. ताच्या कुडींत ही सर पातकां तो वावयता. पातकाचो मेळेपण नातलोलो, पातकाचो वसो नातलोलो. तोच जेजू पातकां बरी जाल्ल्या म्हजी आनी तुजी पातकां वावयता. देखून जेजून पयलें वावोवचें जावन आसा आमची पातकां. त्या पातकां खातीर तो कुडसार मेलो. कुडसाचें बलिदान ताणें भेटयलें. त्या पातकां मारिफात आमकां ताणें पवित्र केलें. ताणें पातकां वावून आमकां एक पवित्र बलिदान कशें भेटयलें. देखून मोगाच्या भावना आनी भयणीनो, जेजूचो आमी मोग करूंक जाय. कित्याक वोवंक तांकां नातलो, बरादी कुरीस ताणें वावयलो. त्या कुडसार तो मेलो आनी ताचे मारिफात आमकां पातकांतावन सुटका दिली. तसल्या जेजूक आमी अर्गां दिवंक जाय, होगलाप दिवंक जाय, कित्याक आमची पातकां तो वावयता. दुसरे मोगाच्या भावना आनी भयणीनो, आमची दूख आनी विराराय वावयता. इसाया प्रवादेचें ग्रंथ अध्याय 50:3-4 म्हणटा, खरेंच आमचे कश्ट ताणें भोगले, आमच्या दुखीचो भार ताणें घेतलो. आमची दूख विराराय सगळी तो वयता. आमी सर्व विविध रितीच्या दुखीन कश्टांव, मानसीक दुखीन, आत्मीक दुखीन,
कुडीच्या दुखीन आमी वोवंक तांकांनातले भार आमी थोडे पटी ववयता आनी हे भार ववयता आसतना आमकां दूख भोगता आमकां विराराय भोगता आनी तसो जेजू आमची दूख आनी विराराय ववयता आनी आमकां ताचें जिवीत फावो करता देखून मोगाच्या भावनांनी भयणीनो दुसऱ्या रितीन जेजू आमची दूख आनी विराराय ववयता तिसरी आमची पिडा शिडा तो वावयता आज जेजू म्हणटा आसतना या म्हजे सशें कश्ट तेल्यान आनी वजन वावयतालो न्हू आनी हांव तुमकां विशय दितालो आमचे पिडे शिडेक तो विशय दिता माते वसो वांजेल आदे 8:17 म्हणटा आमचे रोग ताणें आपणाचेर घेतले आनी आमची पिडा शिडा ताणें वावयली आमचे रोग ताणें आपणाचेर घेतले आमची पिडा शिडा आपणाचेर घेतली आमी सबारितीच्या पिडेन कश्टांत जावं पुरो केन्ना आमी जेजूक आमची पिडा शिडा समर्पून दिता तेन्ना तो आमची पिडा शिडा वावयता आमचे रोग तो वावयता आमच्या पिडे शिडेक तो वखद जावन आसा आमच्या पिडे शिडेक तो देव जावन आसा देखून मोगाच्या भावना आनी भयणीनो तिसऱ्यान जेजू आमची पिडा शिडा वावयता चवथ्यान मोगाच्या भावना आनी भयणीनो आमच्यो गरजो तो जाणा आमच्यो गरजो कितें म्हणलें तो जाणा माते वसो वांजेल आदे 6:30 म्हणटा देखून कितें खावचें कितें पियोवचें कितें नसचें अशें म्हणून कंत करिनाकात हें सगळें सोदचें आन बावर्त्यांनी देखून सदां तुमी देवाचें राज आनी ताची खुशी आनी ह्यो सर वस्तू तो तुमकां दितलो केन्ना आमी देवाचें राज सोदता देवाची खुशी सोदता देवाच्या कुशेंत आमचें जिवीत हें करता तेन्ना मोगाच्या भावनांनी भयणीनो आमकां कितें जाय तो जाणा तें आमकां तो दिता ताची खुशी तो आमच्या जिवितांत घेवन व्हरता ताची खुशी आमच्या जिवितांत उद्भवीत करता ताची खुशी आमच्या जिवितांत येशें करता आनी ही खुशी जावन आसा आमच्यो गरजो आमकां सबारितीच्यो गरजो आसात लौकीक रितीन आत्मीक रितीन मानसीक रितीन सबार गरजो आमी देवा मुखार दवरता आनी ह्यो गरजो मोगाच्या भावनांनी भयणीनो देव आमकां फावो करून दिता जेजू आमकां दिता देखून आमच्यो गरजो तो वावयता आमचो कंथ हुस्को तो वावयता पेद्रूचें पयलें पद अध्याय 5:7 म्हणटा सगळ्यो तुमचो हुस्को ताचेर सोडा कित्याक तोच तुमची जतन घेता आमच्या जिविताचे कंथ हुस्के तो आपणाच्या जिवितांत घेता आमच्या जिविताचो कंथ हुस्को तो आपणाच्या जिवितांत घेता आमकां ताच्या मोगांत भरता कीर्तन 55:2 म्हणटा तुजें वोजें सर्वेस्पराचेर सोड तो तुका सांबाळटलो प्रामाणीक मनशा तो केदींच दंडळूंक दिवचो ना फिलिपी घरां बरयलें पद अध्याय 4:6-7 म्हणटा कसलोच कंथ हुस्को धरी नाका दर्येक तुमची गरज मागण्यान आनी उपकारी मनान देवाक कळीत करा केन्ना आमची कंथ हुस्को देवाक आमी कळीत करता आनी विनोवणेन बरोवन ताचे लागीं आमी मागता ताची ससाय आमच्या जिवितांत जाय म्हणून विनवणी करता तेन्ना आमचो कंथ हुस्को तो वावयता आमच्या कंथ हुस्काक तो अर्थ जावन आसा देखून आमच्या जिविताचो हर एक कंथ हुस्को हर एक जिविताचो हर एक बेजाराय ताचे थंय आमी सोदता आसतना तो आमकां राखता आनी सांबाळटा आनी आमचें जिवीत बऱ्याक बडाशें करता देखून चवथ्यान मोगाच्या भावनांनी भयणीनो आमचो कंथ हुस्को तो वयता देखून पेद्रूचें पयलें पद अध्याय 5:7 म्हणटा सगळो तुमचो कंथ हुस्को ताचेर सोडा तोच तुमची जतन घेता इसाया 41:7 म्हणटा भिये नाका कित्याक हांव तुजे सोबे आसा घाबर नाका कित्याक हांव तुजो देव हांव तुका घटाय दिता हांव तुका मजत दिता म्हज्या जैतेवंत उजव्या हातान तुका सांबाळटा इसाया प्रवादेचे ग्रंथ अध्याय 46:9 म्हणटा तुमच्या म्हातारे पळाये पर्यंत हांव तशेंच उरतलो तुमचे केस धवे जातले तेन्ना हांव तुमकां वावयतलो म्हणटा
इजाया प्रवदेच्या ग्रंथात 40 वाक्य 11 म्हणता, एकल्या गवळ्या भाशेन तो आपल्या इंडांक सरयता, आपल्या हातांनी तो शेळयेक एकठांय करता. देखून मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो, आमचो देव आमची कंत बेजाराय ववयता. आमची कंत बेजाराय ववयता. तो म्हणटा, भिये नाका, हांव तुजे सवे आसा. तुजी कंत कसली आसूं पुरो, तुजी बेजाराय कसली आसूं पुरो, तूं धैर्य साणी नाका. विश्वास दवर, मुजेर विश्वास दवर, आनी हांव तुका जैत दितलो. हांव तुजो कंत हुस्को पयस करतलो. सबारपटी आमकां कंत हुस्को भोगता मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो. ह्या जिवितांत जियेत आसतना वा हेरांचें जिवीत पळोवन, हेरांचे कश्ट पळोवन, आमच्या जिविताचो हारबार ववयता आसतना आमकां कंत हुस्को दोगता. आनी ह्या कंत हुस्क्यार आमी आमचें जिवीत जियेत आसतना आमी कांगाल जाता. थोडे पटी आमी एकसुरपणान भरता. आमकां कैवेचें म्हणून आमकां कळीत जायना. आमचें जिवीत कश्टांचें म्हणले बरी आमकां भोगता. आमच्या जिवितांत आमी सगळें सांडिल्ले बरी आमकां भोगता. जिवितांत आमी एकसुरी आसले बरी आमकां भोगता. ह्या वेळार जेजू आमचे सवे आसा. ताची उतरां आमकां धैर्य दितात. सगळो तुमचो कंत हुस्को ताचे सोडा, तो तुमची जतन घेता. म्हणजे मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो, आमी हांगासर केअर फ्री, म्हणजे आमी सर रितीच्या कंत हुस्क्यांत आमी अलग रावचे म्हणून तो सांगता. केन्ना आमी बेजारायेंत आमचें जिवीत सरना. बघा, जेजूच्या कुमकेंत, जेजूच्या त्या भावार्थांत आमी आमचें जिवीत जियेता तेन्ना आमचें जिवीत बऱ्याक पडटा. आनी तो देव आमचें जिवीत बऱ्याक पडशें करता. देखून मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो, आमचो कंत हुस्को सगळो सोम्याचेर सोडया. ताका वेंगून दरया, ताका आरोवन दरया. तो आमचें जिवीत बऱ्याक पडशें करता. आमचें जिवितांत बरें येशें करता. आमच्या जिवितांत सक्कड बरेंच जावचें बरें तो पळयता. आमकां कितलेय कश्ट मेळ्ळ्यार, कितली वावट आसल्यार आमकां ती व्हड म्हूण भोगना. कित्याक आमचे कश्ट व्हांवूनसो एकलो आसा, आमचो हुस्को व्हांवूनसो एकलो आसा, तस्सो जावन आसा जेजू. आनी पंचव्यान मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो, आमचे वयर आसलो शिराप तो वावयता. गलात बरयलें पळय 3 वाक्य 13 आनी 14 म्हणटा, आमचे पासून शिरापलोलो जावन क्रिस्तान आमकां नियमशास्त्राच्या शिरापांतली सोडयल्यान. कुडसार काडलेलो एकलो शिराप ओडलेलो आमचो शिराप ताणें आपणाचेर घेतलो. रोमांगरां बरयलें पळय 3 वाक्य 20 आनी 3, कित्या सक्कडी पाताक आदार लिले आनी देवाच्या महिमेंत वांटेली जावचे भाग होगडायलेले तसले. देखून आमी सक्कड देवाच्या महिमेंत भाग होगडायले तसले, आमी सक्कड होगडावन घेतले तसले. पूण जेजू आमकां आमचें जिवीत ताच्या बऱ्याक पडशें करता. आमचो शिराप आमकां मेळिल्ली ती घडपांची उतरां आनी आमच्या जिवितांत असलें सक्कड तो वावयता आनी आमकां शिराप मुक्त करता. देव जॅक हेपर्ड हिचे पिडेचें वजन कशें वावयता म्हणलें आमकां कळीत करता. जॅक हेपर्ड एक अन्य धर्माची स्त्री. ती 1 वर्साची आसतना तिका भिरांकूळ पिडा येवन मरणाच्या रिस्केर पडटा. तिच्या गोमट्याक बॉल नासतना क्रमेन मरणाच्या रिस्केर ती पडटा. तिच्या 5 म्हयन्याच्या अवधेंत तर 1 हप्त्यान 3 पटी दाक्तेरा सरशी तिका वसूंक पडटा. जाल्यार ही दाक्तेराक ह्या पिडेंत हांव वोकात सोदूंक जायना. ह्या पिडेंत ती कश्टाता. ती अन्य धर्माची, देवाची वळख नातलेली. तिच्या एका कुटुंबाच्या सांद्यान येवन जेजू गूण करता ह्या विशयांत तांकां कळीत करता. आनी ह्या वेळार ताची आवय बापाय जेजूक सोदून कॅलिफोर्नियाच्या एका इगर्जेंत येतात. त्या इगर्जेक वचून थंयसर आसच्या लोकां लागीं रडोवन विनंती करून मागतात. त्या लोकांनी ह्या भुरग्या खातीर मागणें बसयतात. आनी थोड्याच दिसांनी जॅक हेपर्ड
गूण जाता. दाक्तेरांनी म्हणलें तिका ट्रिटमेंट ना, ते बाळ मरता. पूण तांच्या आवय बापायनी जेजूचेर भरवोसो दवरून कॅलिफोर्नियाच्या त्या इगर्जेन मागोवंक गेल्ल्या वेळार थंयसर आश्चर्य घडटा. आनी भुरग्याक घेवन ती परत्यान दाक्तेरा सशी येताना दाक्तेर म्हणटात, आमकां ट्रिटमेंटाचे पयशे नाकात. हिचो गूण केल्लो वय जावन आसा जेजू. हिची पिडा गूण केल्लो जावन आसा जेजू. देखून तिचे तावन आमकां ट्रिटमेंटाक पयशे नाकात. जॅक हॅपर्ड 3 वर्साच्या प्रायेर ताका पोलियो जाता. दाक्तेरा लागीं वेतना हाची परिस्थिती कश्टांची म्हणजे कळीत जाता. परतून आवय बापाय इगर्जेक वेतात आनी थंयसर आसच्या पदराबा लागीं ह्या भुरग्या खातीर मागोवंक सांगतात आनी भुरगो गूण जाता. वय मोगाच्या भावना आनी भयणीनो, जॅक हॅपर्ड ताच्या बाळपणार आनी ताच्या 3 वर्सांच्या प्रायेर जेजू लागीं ताका आपोवन व्हेल्ल्या वेळार जेजू तांकां गूण करता आनी ताका बरी भलायकी दिता. तर मोगाच्या भावनो आनी भयणीनो, आमच्या जिवितांत गूण करचो वय जावन आसा जेजू. आमकां पिडा तो गूण करता, आमची कंग बेजाराय वावयता आनी आमकां जाय जाल्लें तो दिता. देखून मोगाच्या भावनो आनी भयणीनो, आज तुमकां हांवें सांगलें, जेजून आमची पातकां वावयलीं, आमची दूख विराराय वावयली, आमची पिडा शिडा वावयली, आमच्यो गरजो ताणें वावयल्यो, आमच्यो कंत हुस्को ताणें वावयलो आनी आमचे वयर आसलेलो शिराप ताणें आपणाचेर घेतलो. आनी होच जावन आसा जेजू म्हजो आनी तुजो, म्हाका आनी तुका मोव करचो, आमचें जिवीत बऱ्यान नेटोवचो. तर मोगाच्या भावना आनी भयणीनो, त्या जेजू लागीं आमचें जिवीत जियेवया. आमकां कश्ट येता आसतना, वावंट पिडा येता आसतना आमी भियोवची गरज ना. आमी त्या जेजू लागीं या, त्या जेजू लागीं आमी सांगया, हाक बोब मान ताचे लागीं आमी उलो मारया. तेन्ना आमची सक्कट पिडा आनी सक्कट वावंट जेजूची जातली आनी तो आमकां बरेंपण दितलो. मोगळा सुम्या जेजू, तुवें आमचे खातीर कितें केलें म्हणलें आमी जाणा जाल्या. तुवें आमचे खातीर आमी चिंतूंक नातलें तुवें केलें आनी आमकां सर्व रितीच्या दुखांतान फळाफळ दिली. आमचें जिवीत तुज्या मोगांत जियोंक जाय अशी कृपा दी. हे आमी मागता येस क्रिस्त आमच्या सुम्या मारिफात. आमेन.